Psalm chapter 84 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर देव आमचो सूर्यो आनी डाल कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणिकपणान चलतेल्यांक सर्वेस्पोर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोबे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. तो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. तो सर्वेस्पोराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंदकारची सोडा आनी तुमी भियोवचेंय नाका. Proverbs chapter 3 verse 5. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवंकायचेर पातयेणी दवरिनी नाका. Deuteronomy chapter 6 verse 4, 5 and 6. आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्पोर तुज्या देवाचो मोग कर. आज तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजान कोंसोन दवर. Deuteronomy chapter 6 verse 7. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना, वाटेर चलतना, तूं न्हिदतना आनी उठतना ती तांकां सांग.